आज संभ्रमापूर बायेसो दिसो रोसासो आमच्या होकार बायेसो आठवत आज संभ्रमापूर बायेसो दिसो रोसासो आमच्या होकार बायेसो बापाक दिवूया उपरांत बेसांव दिवून होकले बसोवया कानी कपालार तेल घालून माणकुल्यो त्यो वोवयो गावून आप्रोसाचो रोस पुसूया कानी कपालार तेल घालून माणकुल्यो त्यो वोवयो गावून आप्रोसाचो रोस पुसूया आज संभ्रमापूर बायेसो आमच्या होकार बायेसो पाणी तापयला तांबाण आपण वरा बायेक नाण या नाण आपले नाचतेल्यानो बुटां नासून पेणकारांच्या ताळाक सजोवन उपरांत आमी जेवया जेवाण आपले नाचतेल्यानो बुटां नासून पेणकारांच्या ताळाक सजोवन उपरांत आमी जेवया जेवाण आज संभ्रमापूर बायेसो आमच्या होकार बायेसो तुम्ही मानेस्तानो येया शिंदूक हाताक हात मेळोवन सुदारसिया गरजे वेळार आदारसिया एकवटाचो वाडो बांदूक हाताक हात मेळोवन सुदारसिया गरजे वेळार आदारसिया एकवटाचो वाडो बांदूक आज संभ्रमापूर बायेसो दिसो रोसासो आमच्या होकार बायेसो आठवत आज संभ्रमापूर बायेसो दिसो रोसासो आमच्या होकार बायेसो आवाज करू वियोल बिन्यासो आज संभ्रमापूर बायेसो दिसो रोसासो आमच्या होकार बायेसो कारभारातर्फे हांव बरो दनपार मागता अपुरबायचो दीस आज मोरासा गेल्या कुटुंबाक फावो जाला वर्त्या संतोशान तें आसा मोरासा गेल्या कुटुंबांत फुललें अपुरबायचें सडक आपले गुण शेकून म्हणलं परमळ घेवन रायान संगी लग्न जावन मड्यांतरांतल्या सोजा गेल्या कुटुंबाक आपलो परमळ पासारूंक आनी थंयसर एक अपुरबायचें घराणें रुता करूंक तें आयतें जालां
आणि आज आपल्या अहंकारपणाक आदेवस मागून अप्रसाच्या नानाक ते आयत्या जाला आणि हांगासर तुम्ही पळयतात ह्यावी माटवांत एक पुंजो हांगासर एकठांय झाला माटो आमा समेस्त वोवळ्यांच्या नावी सोबला तरी वेदी ती रीती आसा आणि ती आता बापाय मानेस्त लॉरेन्स मोरास तशेंच आवय मानेस्तीन आयरीन मोरास तशेंच वयन म्हणजे आयची मालदेडी सोनिटा संगी आणि एकलोस भाऊ शॉना संगी ह्या वेदीक येवचे आणि ही अबरबायची वेदी सोबोवची समेस्त वोवळ्यानो आम्ही एक गडीभर उभी रावया आमच्या ताळयांच्या आवाजान ह्यावी मटवाक म्हणजे आयच्या वेदीक रसाच्या कार्याक स्वीटीक अपूर्बायसो मोगासो संगीताच्या नादान स्वागत दिली अपूर्बायची ताळयो सोबीत गट्ट ताळयो देऊन स्वीटीक आयच्या वेदीक रसाच्या कार्याक आम्ही स्वागत करू दन बराबरार ओ माठो इतलो सोबीत दिसता तर जाल्यार हांगासर एक अपूर्बायचो चंद्र म्हणजे सळक चंद्राक दुसऱ्या दुसऱ्या नांवांनी आपयतात चंद्राक सळकाक कसा रिगरतात तशें हांगासर एक अपूर्बायचो चंद्र सळक आयतो आसा एक गट्ट ताळयो दिवन ताका आमी उल्हास दियांगे जोरान ताळयो समेस्त वोवळ्यांनी तशेंच फकलबायान तशेंच ताच्या आवय बापायन मानाच्यो बसको स्विकार करच्यो तशेंच मानेस्तीन आयरीन मोरास तुमच्या घरांनी पावली आसतली आणि तांणी तुमकां मोगान आपोवणें दिलें तुमी ये जाय स्वीटीच्या रोसाक तुमी ये जाय तशेंच काजाराकी ये जाय आनी सुदारस जाय समज आनी ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमा समेस्तांचे येणें हांगासर पावलां दायची गोत्री कुटमादारां वाड्यागारां समेस्त फिरकेजेचे विकार वाड्यांतले याजक तशेंच वाड्याचे गुरकार हांगासर हजर आसात फिरकेजेचे विकार मानादीक बाब अँटनी लोवीस सोज तशेंच वाड्यांतले याजक मानादीक बाब प्रकाश लोबो तशेंच वाड्याचो गुरकार मानेस्त जॉन मास्करनास हजर आसात तुमकां समेस्तांक हांव ह्या कार्याचो कारभारी म्हणजे मानेस्त लॉरेन्स मोरास तशेंच मानेस्तीन आयरीन मोरास तशेंच स्वीटीच्या तर्फेन मोगासो आनी मानासो येवकार मागता आनी आतां तुमकां समेस्तांक मानेस्तीन आनी मानेस्त आयरीन आनी लॉरेन्स मोरास आपल्या भरलेल्या काळजान स्वागत करूंक आयतो आसा आनी आमच्या कोंकणी क्रिस्तांव संप्रदाया प्रमाणे पानपड आनी उदक आपल्या हातान घेवन तो तुमकां समेस्तांक मानाचो स्वागत दिता आनी हांगासर आयच्या कार्याक नवी सैरी पयशिल्या माड्यान तेर्तावन हजर आसात तांकांय हांव स्वागत करतां ह्या सर्वांच्या तर्फेन मानेस्त जॉन मास्करनास तुवें मुखार येवचें आनी पानपड उदकाचो स्वागत तुवें घेवं मानेस्त लॉरेन्स मोरास तशेंच मानेस्तीन आयरीन मोरास समेस्त वोवळ्यांच्या नांवान आतां मानेस्त जॉन मास्करनासान पानपड उदकाचो स्वागत स्विकार करचो देव बरें करो एक घडी भर गुरकारा मातवे रावचें पयशिल्या माड्यान तेर्तावन ह्या रोसाच्या कार्याक नवी सैरी आयल्यांत तांकां आमी पानपड उदकाचो स्वागत दिवंक आसा आनी आतां तुवें मुखार सरचें फुडें सरचें आनी थंयसर तांकां पानपड उदक दिवन स्वागत करचें मंदिरांत स्वीटी ताका भास दितलें आनी थंयसर एका कुटुंबा जिविताक तें वेंग मारतलें आनी आज ताका तयार आयज जावन तें अवकारपणाच्या नानाक म्हणजे अप्रसाच्या नानाक तें आयतें जालां ताचें कुटुंबा जिवीत अपूर्बायेचें जाय जंय देवाच्या आशिर्वादाने विणलेलें तें जाय जंय अपूर्बायेचें भुरग्यांचें देणें तांकां फावो जाय जंय अशें आसा आमचें मागणें स्वीटीचें लग्ना जिवीत अपूर्बायेचें जावच्याक आतां आमी एक अपूर्बायेची मागण्या विधी चलोवन व्हरता आमच्या वाड्याचो गुरकार मानेस्त जॉन मास्करनास आमच्या फिरगस विगारा सवें ही मागण्या विधी चलोवन व्हरतले आनी आतां हांव उलो दितां मानेस्त जॉन मास्करनास तुमी फुडें सरचें आनी अपूर्बायची मागण्या विधी चलोवन व्हरची समेस्त आमी एक घडी भर उबी रावया आनी ह्या अपूर्बायच्या मागण्या विधीन मोगाच्यानो हांगासर जमले समेस्तांक परत ह्या कुटुंबा तर्फेन हार्दिक स्वागत मागता आतां ह्या मागण्या विधींत सर्वांनी भाग घेवचें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव देव वाचता
सोम्या तुका हांव वर्णिता हरे मोजास संतोषा सोम्या तुझो संघास होता हरे मोजात स्थानी तुका सोम्या तुझो आधार मागता हरे घडी मोजा जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता सोम्या तुका हांव वर्णिता नमान मध्ये कृपेन बरुले सुमी तुझे सांगता स्त्रियांत तूच देव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुस्त्यांचीचो आपले सुम्याची साकार नमान मध्ये कृपेन बरुले सुमी तुझे सांगता स्त्रियांत तूच देव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुस्त्यांचीचो आणि देवाचो पोत मनीसलो नमान मध्ये कृपेन बरुले सुमी तुझे सांगता स्त्रियांत तूच देव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुस्त्यांचीचो भगवंती देवाचे मये अमवसोत विनधिकार माग्या एसमिया ब्रेच्या आईसगौरी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनसे पोवन घेतले आम्ही जाणून जाल्या ताच्या कष्टांनी गुसावरी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे तुझी कृपा आमच्या दसकरणांनी वत म्हण मागता हांव त्या क्रिस्त आमच्या आस्मिया मरिफात आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या तुमचे देन म्हाका दिलाय तुवें तबेन म्हजी मोत वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन शासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर बंगोवन दी समाधान तांचे आत्मे विशय घेवन दीत आमेन लग्नाक आयतो जाल्ल्या स्विटीचेर तूं दयेन दीस घाल फाल्यां रायना संगी ताणें स्विकार करच्या लग्ना बेसाची जबाबदारी आनी गंभीरता समजून एक देखीवन क्रिस्तांव कुटुंबांनू तूं तांकां आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या स्नेहा मरिफात आतां देवाचें उतर आयकुया मातेवा प्रमाणे सुवार्ता तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणयेत 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळून गेल्यो तांचे पैकी 5 बुदनांतल्यो आनी हेर 5 बुदवन बुदनांतल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कोडसुलांनी तेल घेतलें होरेत आयलो ताका मेळूंक येया इतल्या आयकल्लेंच त्यो 6 देडयो उठल्यो आनी आपले दिवे पेटोवंक पडल्यो तोड बुदनांतल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमच्या लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया आमचे दिवे पालवातात पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत तुमी विकतेले सशी वचून मोलाक घेवचेंच बरें आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्या वेळार होरेत आयलोस आनी आयतो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्ना चला भितर सरल्यो आनी दरवटो दंपलो थोड्या वेळान उरल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दारू ते कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर जावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणात आतां वाचलेल्या वाचपाचेर नियाळ दितात आमचे सैरे याजक बाब मोगाचेनो एक रोसाचें कार्य तातूंत 2 संगती आटापता पयलें आंकवारी बेस सोंपता आनी नव्या कुटुंबा जिविताचो तो बेस आराम जाता काजारी बेस वा लग्ना बेस आमी म्हणटा वा कुटुंबाचो बेस आनी आत्तां आमी एक ओपार आयकली बुदवंत नासुल्ल्यो आनी बुदवंत आसुल्ल्यो म्हणून बुदवंत आसुल्ल्यो तांणी तयारी केली बुदवंत नासुल्ल्यांनी तयारी केली ना आनी आमी चिंता एक कसले ओपार हांगा आमच्या कसले ओपार ह्या रोसाच्या कार्यावळाक कोण बुदवंत आनी कोण बुद नातले म्हणून हांगासर आसचो उद्देश इतलोच जेजू कोणाक कितें सांगूंक आशियेतना एक ओपारी मुखार सांगतालो जेजूच्या समाजान काजारां आसलीं जेजूच्या समाजान त्या काजारा वरती तयारी आसताली आनी लोकांक त्या काजारा विशयान वा तयारा विशयान सांगचें जर एक तस्सो प्रस्ताव तो काडटालो त्या समाजान कितें जाता आनी लोकां मदें कितें चलता तसो दाखलो तो घेतलो आनी तो दाखलो सांगतालो देखून आमी आमच्या जिवितांत जिणेंत एक वर्ती तयारी करूंक आसा हर एका कार्याक देखून तें कशें सांगचें
देखून तांच्या समाजांत आसले रिवाज धा देडयांचे ते होरेता राखून रावचे होरेत केदाळे तामून कळीत ना देखून तान तीस गडीत आनी वा तेच दाखलो आसा तशें तो जेजू तांच्या मुखार दवरता आनी तांकां 5 तांचे मदें तयाऱ्या केल्ल्यो आनी 5 तयाऱ्या करनासल्यो देडयो तांचो दाखलो जेजू तांकां सांगता त्या दाळा लोकांक अर्ज जाता आनी जेजू सांगूंक असो उद्देश वा विशय इतलोच आमी हरयपटी तयाऱ्या करूंक जाय कोण तयारी करता फावो ती तयारी करता ती वा तो निजाकी बुदवंत कोण तयारी करिना ती बुदवंत ना तांकां तांचें तें बुदवंत ना वा बुदवंत काय ना वा ती बुदवंत नासली आज आमच्या ह्या वाड्यांतल्या वा ह्या फेरकेजींतल्या स्वीट सो रोस फाल्यां रायना संगी कुटुंबा जिवीत आराम करता ताकाय जेजून सांगचो विशय इतलोच तुवें सारकी तयारी केल्या वा ना तूं सारकी तयारी केल्यार तूं बुदवंत आनी आमी म्हणयेत ताणें सारकी तयारी केल्या देखून आमी पुराय हांगा आसा आमी सर हांगा आसा आनी हांगासर इतले तयारी करून वर्त्या दिसांची तयारी करून मागण्याची तयारी करून आत्मीक तयारी करून हर एक तरान तें आतां लग्नाक तयार जालां देखून आंकवारपणाचो बेस ताचो सोंपता आज नव्या काजर जिविताचो बेस आराम जाता येदो म्हणसर तें एकसुरें आसलें आतां काजर जिवितान हांगासर आमी पळयता नारलाची 2 वळी एका नारलाक 2 वळी ती 2 वळी एक जावन रोज जाता आसतना तांच्या जिविताक अर्थ लागता त्याच प्रमाणे स्विटीच्या आनी रायनाच्या कुटुंबा जिविता वरवीं ताणें विसरल्या त्या बेसाक अर्थ लागता देखून ह्या संदर्भात आमी हांगासर आसा विगार बाप हांगासर आसा गुरकार आसा वाड्यांगारां तुमी हांगासर आसा सैरी दैरी सर आसात देखून आमी सर्वां स्विटीक उल्हासितांव ताणें बरी तयारी केल्या बुदवंत वांजेला सांग देडी म्हणून पण ती वकाल बुदवंत वकाल ती आनी तुवें आराम केल्लें मॅट तुवें काडिल्लें मॅट देव शेवटा पावोवन दी आनी तुका कितें गरज आसा तुज्या जिवितांत फावो करून दी म्हणून आमी मागता आनी देवाची दारवाळ आशिर्वादां तुजेर आमी आशेता सांगात ताच्या आवयक तशें बापायक भावांक आनी भयणीक आमी बरें मागता आतां आमी भावार्थाच्या प्रार्थने खातीर उबी रावचें मोगाळ भाव भयणीनो स्विटीच्या रोसाच्या संदर्भी एक कुटुंब जावन आमी सांगाता मेळ्ळ्या खाना शारांत लग्नाच्या माटवांत असर ह्या केल्लो जेजू आमचे मदें आसा म्हणलें समजोवन ताचे मुखांत्र आमची मागणी देवा मुखार दवरया तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थना आयक मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाचो बेस स्विकार करच्या जोड्याक देवाचो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान भर म्हूण मागता मोगाळ बापा ह्या व्हंकलेक तूं कुरपेन भर आनी ताची लग्नाची जिणी सुकाळ कर म्हूण मागता मोगाळा बापा स्विटीच्या आवय बापायक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता मोगाळा बापा ह्या कुटुंबाच्या देवदीन जाल्ल्या सर सांद्यांक ससनाचो उत्सव दी म्हूण मागता वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजे लागीं मागता मोगाळा बापा ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर्व कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजे लागीं मागता सर्गीच्या मोगाळ बापा ह्या रोसाच्या कार्या मुखांत तुवें आमकां सांगत हाडिल्ल्याक तुका अर्घ दिता स्विटीचेर ताच्या न्हवऱ्या रायनाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर तूं तुजी विस्नार बेसांवां घाल तांच्या लग्नाच्या संभ्रमाचेर तुजी दया आसूं हें प्रार्थना करता खाना शारांत लग्न पळयत केलेल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी बेसांवांचेर घाल सोलोंच्या गामी देवाची कुशे घाल शिकय तूं आमकां भागिताची साल वायटा विघ्नांतली रात आमकां सदां काल जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं